नमस्कार। आम्ही आसा सध्या माड्डोळा पुलीस स्टेशनाचेर आणि आमकां खबर मेळिल्ले त्या हिशोबान मडकय एक एक्सिडेंट जाल्लो। जेन्ना आमी त्या स्पॉटाचेर पावले तेन्ना एक्सिडेंट जाल्ले मनशाक ऑलरेडी हॉस्पिटलांत पावयले आणि मेळटा त्या म्हायतीनुसार अशें आसा की एक 50-55 पिरायेचो मनीस तो ऑन द स्पॉट हॉस्पिटलांत व्हेले नंतर थंय डेड म्हणून डिक्लेअर जालो। जो मनीस डेड जालो तो मनीस रोड क्रॉस करतालो आणि एक कपल खंय आज मडकय जात्रा असल्या कारणान ती देवाचें दर्शन घेवपाक लागून वताली, पूण रोड क्रॉसिंग करता आसतना खंय तरी हांची स्कूटर त्या मनशाक आडळ्ळी आणि तो मनीस जागेरूच थंय ऑन द स्पॉट तेजी डेड जाली अशें आमकां कळून येता। मेळिल्ले म्हायतीनुसार हो मनीस नागेशी रावपी कृष्णा म्हणून तेजें नांव आसा आणि जे कपल आसा फोंडा हॉस्पिटलांत ID हॉस्पिटलांत शिफ्ट केलां ते कपल रावपी बेतोडेचे। कपल जे आसा ते आज जात्रेच्या निमतान खंय तरी देवीचे दर्शनाक मडकय वताली आणि अकस्मात हो मनीस तांकां आड आयलो। क्रॉसिंग करता आसतना ही धडक जी आसा ती एक्सिडेंट थंय जाल्लो आसा आणि जेणे करून हो क्रॉस करतालो तो मनीस जेचें नांव जावन आसा कृष्णा ताका मरण आयिल्लें आसा, ऑन द स्पॉट मरण आयिल्लें आसा आणि दोग जाण कपल जी आसा तांकांय बीन जी बेतोडेची आसा तांकांय बीन मातशी दुखापत जाल्ली आसा। सद्याक तांकां आतां ID हॉस्पिटलांत शिफ्ट केल्लें आहा।